एलिना मॅडमीची कुठ्ठाळी मतदारसंघात नेटान विकास कामां चालल्यात। मतदारसंघाचो विकास हीच तिणे मोख दवरल्या, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान म्हटलां। मुख्यमंत्र्यान हे स्टेटमेंट करून भाजपाचो मंत्री माविन गुदिनोन मारिल्ल्या आरोपांचे बाण शेळ्यावन उडयलेत। विकास कामावेल्यान एलिना आनी माविना मदीं चलिल्ल्या कोफुसांवाचेर उलोवपाचें मात मुख्यमंत्र्यान टाळ्ळें। कुठ्ठाळी मतदारसंघातल्या विकासावयल्यान माविन आनी एलिनान एकमेकाचेर आरोपाचे फारार फार पेटयले। एलिनान कुठ्ठाळी मतदारसंघात कांयच विकास करूंक ना, कितें तें हांवें केलां असो दावो माविनान केल्लो। जाल्यार ताका प्रत्युत्तर दितना एलिनान म्हटलेलें, माविन कितलींशींच वर्सां कुठ्ठळेचो आमदार आनी मंत्री सुद्दां आसलो, तेन्ना ताका कुठ्ठाळेचो विकास करचो अशें दिसूंक ना। आयज मुख्यमंत्र्यान ह्या वादाचेर भाश्य केल्लें। म्हणून जेन्ना मॅडम म्हजी कलीग आसा, भारतीय जनता पार्टीची MLA आसा, दुसरो कोण कितें उलयता हें म्हाका हांव म्हाजो व्यू मांडटा, हांवें म्हजें मत मांडटा। आनी जेन्ना सरकार म्हणून ओवरऑल जेन्ना हांव पळयतां कोण आमदार कोण मंत्री कितें काम करता, कारण हांव जाणा मॅडम कशा पद्दतीची डेव्हलपमेंट आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन वेवस्थीत रित्या मायन्युटली करपाचें इंटेंशन आसा आनी वेरियस फॉलोअप करता हें हांव जाणा। त्या खातीर हांवें स्पेसिफिकली म्हणजे हांवें बेश्टो मॅडमीक प्रेज करपाक जाय आनी लोकांक बरें दिसपाक जाय म्हणून न्ही, शी इज रियली डुईंग इट म्हणून सांगलां हांवें तिका प्रेज करपा खातीर न्ही आनी लोकांक सांगता ती करता तो। सो तुवें म्हाजो क्वेश्चन आयकुना, तुमच्याच हितूंचो मंत्रिमंडळाचो मंत्री आनी जो प्रोटोकॉल मिनिस्टर आसा माविन गुदिनो, तेणें पयर तिका म्हणलें हांगसर कांय डेव्हलपमेंट करूं ना, तेजेर तुका कितें म्हणपाचें? आनी ती एक शिफ्टिंग ऑफ द पंचायत आशिल्लें त्या दिसा प्रोटोकॉल कमेंट करपाचो। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचे हस्तुकी कांसावली भलायकी केंद्राचें उक्तावण जालें। ह्या वेळार भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे, कुठ्ठाळीचे आमदार एलिना साल्ढाणा आनी GSIDचो चेअरमन जोसुआ डिसोजा उपस्थित आशिल्लो। ह्या वेळार स्वर्गेस्त माथानी साल्ढाणाक आर्गां ओंपलीं। गोंयांत रावतलो आसत जाल्यार त्या पद्दतीची इन्फ्रास्ट्रक्चर फेसिलिटीज, त्या पद्दतीचें एड्युकेशन, त्या पद्दतीचो हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चर, एवरीथींग आमकां गोंयांत दिवचें पडटलें। नाजाल्यार आमी पळयता की कितलेशेच गोंयकार मायग्रेट जायत आसात वेगवेगळ्या कारणां खातीर, हाज्या पयलीं जालें, पण एटलिस्ट आमकां आतां जर आमी आमच्या IT सेक्टरांतले भुरगे आसतले, ओके, हे सगळ्या जाणांक हांगा दवरपा खातीर डिफरंट टायप्स ऑफ फेसिलिटीज आमकां हांगासर एवेलेबल करच्यो पडटल्यो आनी गव्हर्मेंट सातत्यान ताच्या खातीर प्रयत्न करीत आसा। आज सकाळीं आमी स्टार्टअप सेलाच्या अंतर्गत आमी वेगवेगळ्या पद्दतीचे स्टार्टअप्स इनोव्हेशन्स जे आसा हे गोंयांत सुरू जावपाक जाय हो प्रयत्न केल्लो आसा। नाजाल्यार आमी पळयता की आमचे नवीन भुरगे जे आसात, आमचे भुरगे जे आसात हे IT कंप्लीट जाल्या उपरांत, पोस्ट ग्रॅज्युएशन कंप्लीट जाल्या उपरांत दे ट्राय टू मायग्रेट, सो गोवन शूड रिटेन इन गोवा, ताज्या खातीर सरकाराचो प्रयत्न आसा। आनी गोंयांत रिटेन जावपा खातीर डिफरंट टायप्स ऑफ एड्युकेशन फेसिलिटीज एंड रेस्ट ऑफ द फेसिलिटीज हे सरकार सातत्यान दीत आसा। म्हजें म्हणणें आसा आमी ह्या विकासा खातीर माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजींच्या नेतृत्वाच्या सकयल आमी ह्या पॅन्डेमिकांत सुद्दां आमी म्हणटा की आत्मनिर्भर भारत जावचो। माननीय मोदीजींचें स्वप्न आसा इज द न्यू इंडिया फॉर्मेशन्स, त्या धर्तीचेर हांवें म्हणलां इट इज एन स्वयंपूर्ण गोंय। आमकां गोंय हे सेल्फ रिलायंट जाल्लें जाय, हें गोंय स्वताच्या पांयाचेर उबें रावल्लें जाय, स्वताच्या पांयाचेर कित्याच्या बाबतींत आमी जेन्ना म्हणटा की आरोग्य क्षेत्रांत आमी येदी मोठी डेव्हलपमेंट केली, आरोग्य क्षेत्रांत आमी सेल्फ रिलायंट जाले, पण गोंय गेल्या 60 वर्सां डिपेंडंट जायत आसा। कित्याचेर डिपेंडंट जायत आसा? आमी पळयता आमकां लागता भाजी आसतली, फळां आसतली, फुलां आसतली, तांती आसतली, चिकन आसतली, एवरीथींग द डे बाय डे वी आर डिपेंडंट ऑन द अदर स्टेट्स। आमच्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा त्यो दिसान दीस आमी भायल्या स्टेटींतल्यान हाडीत आसा। इट इज नॉट पॉसिबल, आमकां शक्य ना काय कितें हांगा जावप? आमचे कडेन फर्टायल सॉयल ना, आमचे कडेन मॅन पॉवर ना, ह्यो सगळ्यो गजाली आमचे कडेन आसा। आमचे कडेन स्किल्ड मॅन पॉवर ना, आमचे कडेन ती आसा, पण फक्त जाय आशिल्लें तें कितें? मोटिवेशन। आनी फॉर दॅट पर्पज आमी स्वयंपूर्ण गोंय हो कन्सेप्ट सुरू केला। म्हाका दिसता सरपंच हांगासर आसा तर डेफिनेटली सरपंच सांगतलो एवरी डे हो स्वयंपूर्ण मित्र दर शेनवारा तांच्या ग्रामपंचायतीन बसता। तो कित्या खातीर? म्हणजे प्रत्येक गोंयकाराक हांव म्हणटा की आमी 60वें मुक्तीचें वर्स मनयता, 60 वर्सां पुराय जाली आमकां फोटो रत्न लिबरेट जावन हो प्रदेश आमकां आमी 60 वर्सां मुक्तीची मनयता आसतना म्हजो मूळ गोंयकार हो बेसीक गोश्टी पासून वंचीत उरचो न्ही। And myself
both of us, we assure you with the team sitting behind me, is that by 30th November, not day later than 30th November, we shall be commissioning the cardiac facility just like in Goa Medical College in the South Goa District Hospital so that the people of South Goa can have very proper. All these type of initiatives have been taken by this government. It's very easy to be critical, but today, when if you have a person like Elina Sandana who is so passionate about what she does, what she pursues, Honorable Chief Minister myself was discussing that she pushes every project and takes it to a different level, but it is for the benefit of the people. Today, whether it's COVID management, whether it's testing, whether it's taking dialysis to the doorstep of people, objective of the government and the Chief Minister is taking healthcare directly to the doorstep of the people and to ensure that best healthcare is available in the state of Goa. We are also in the process of building a new 270 crore hospital for cancer, which has again been commissioned by the Honorable Prime Minister. And this project also, Honorable Chief Minister, myself, both of us have been, we are ensuring that we have the state-of-the-art facilities in the new super specialty hospital, which also we are planning to commission somewhere, I think, after discussing with Honorable Chief Minister by October or so. But it's very important that we understand what is being done in the state of Goa. I thank our Chief Minister for the support that is always being given to the health department and all the support that he gives us, and always we usually discuss what needs to be done and take it forward. I would like to thank Ms. Elina Sandana for calling me and inviting me. गोवा 365 खातीर कासावलीच्यान हिरू महाले.